करतलो न्हू. त्याला पुढे त्याला पाया पडून झालं त्याने पुढे माशी माशी पुढे धरा झालंय तरी पुढे चला. आता शकता मरे. दत्त जयंती आमच्या वाड्यार वार्षिक वर्तमान जे जाता खूपच दिसता आणि पयच्यान लोक येतात आणि आशीर्वाद घेतात आणि दत्ताचे कृपा सगळ्यांचेर आशिल्ली. श्री गुरुदेव. हो असो आमचो 16वो वर्धापन दिन आहा. वर्धापन दिन 16 वर्सां जाल्लेली आहा आणि खरेंच बरेच की लोकांची जी वर्साची उपस्थिती आसता ती वाडटा हे म्हत्व भितर. जे गेल्या वर्सा आसले तेजे म्हाका आमचे जेवणाचो अंदाज जो आमी करता ते डबलीन जाता म्हणजे मातशें पर्संटेज वाडटा सारकें. तेजे आमकां कळटा की लोक खूब येता हांगासर विजीट. दुसरें म्हणटा ते बाकी सगळें तुमकां सांगलें ना कार्यक्रमां इतर कार्य ते जाता धर्म हांगा मेन नवें आकर्शण म्हणटा तें आमी ह्या वर्सा आमी देवाक प्रभावळो घातला. प्रभाव ही हातून आमी समितीन कोणी घालूंक ना. ही भाविकान हेका दिले म्हणजे भावीक अशें हें जाल्लें आहा की हांगा दान करता हें म्हत्व. कसलें कितें करपाक कितें करपाक जाय देवाक म्हणजे देवाचो इतलो खंय तरी शक्ती आसा लोकांच्या अनुभव येता तेजो. म्हणून म्हाका दिसता की अशेंच सगळ्यांनी येवचें आनी देवाक अशेंच सगळ्यांनी देवाचो आशिर्वाद सगळ्यांनी घेवचो. सगळ्यांक अशेंच सगळ्यांक आज दत्त जयंती तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा. हांव इतलें म्हणूंक शकता की ही आमची दत्त जयंती योगायोगान जाली. ब्रह्मेश्वरान आमचो पायाभरणी केलो. मोठमोठे दिग्गज आमकां लाभले. आमकां मोठ्या मोठ्या लिडरांनी आमकां सपोर्ट केलो. इतली व्हडली मोठी नाना बाबा सारख्या मनशान आमकां सुरवातीक आमकां वयर हाडले. राजीबाब आसा आमच्या वांगडा आनी सगळे लिडर आसा सगळ्यांची नांव हांव शकना पण ह्या लोकांनी आमकां वयर हाडले. आमचो जागृत देवस्थान आमच्या ह्या वाड्याक ओरुले म्हणटाले पण ओरुले म्हणून कोण वळखनासले. ज्या वेळी ब्रह्मेश्वरान ह्या वाडीक दत्तवाडी म्हणून नाव दिले तेन्ना ही भरभराट जाली. वाड्यातल्या लोकांची जाली, भायल्या लोकांची जाली, लिडरांची जाली. सगळ्यांचे मनोकामना पूर्ण झाले. आमकां खूब आमी अध्यक्ष जालो 3 वर्सां पयलीं तेन्ना आमी एकामेकांक मेळून मेळटा. आज आमचे कडेन पार्किंगची मोठी समस्या आसली. पार्किंग नासली. पयर आमी राजीबाबाक मेळपाक गेले. आमचो अध्यक्ष आमची टीम गेली तेन्ना हांवें सांगलें आमच्या अध्यक्षाक की आमकां पार्किंगाक लागून प्रॉब्लम जाता. तेन्ना आमकां पार्किंगाक प्रॉब्लम जाता तेन्ना एका राजीबाबाक सांग की मातसो तो क्लियर कर म्हणून. तो तेन्ना ते आमच्या शब्दाक मान घेवन तेंच्यांनी ती जागा क्लियर केली आणि आज खरोखर धन्य ताका म्हणटा. कित्याक तर आतां ते सगळे गाडयो ते पार्किंग जाता, दर्शन बरें जाता. अशें हेंचो आमकां आमदाराचो सपोर्ट आसा, मंत्र्याचो सपोर्ट आसा, देवस्थानाचो सपोर्ट सगळ्यांक सपोर्ट आसा. अशेंच आमचे जेवण 16 वर्सां हांवें 3 वर्सां काडली. अशें अध्यक्ष जावन गेले, खेळी मेजवले आणि एकामेकाची काही तोय दुश्मनी आसली आमी दवरिना. सगळ्यां कडेन आनंदान कोणूय करून खाता इतलें सांगून तुमकां देव. नमस्कार. श्री गुरुदेव दत्त. दत्तवाडी संस्थानाचो हो 16वो वर्धापन दिन आसा आनी बारीकशे खंय तरी रोपटे हांगा उगवल्ले ते आतां व्हडले स्वरूप येयला तेका आनी तशें भाविकांची हांगा ना म्हणटा खूब गर्दी आसता आनी ते भाविकां खातीरूच आमचें हें देवूळ चलता आनी आमची संस्कृती खंय तरी आमी घट धरूंक जाय. हिंदुत्व आमी धरूंक जाय घट. कित्याक आमच्या आतां जे भुरग्यांक आसा ते फाटले दाखोवन दिवंक जाय की देवळां कितें आनी देवळाचें म्हत्व कितें आसा. आनी हे हितूनच्यानूच देवळाच्या हितूनच्यानूच आमकां सामाजीक क्षेत्रांत वावर करूंक जाय आमकां. तशेंच हांव म्हाका सगळ्या भाविकांक हांव मागता की दत्त जयंतीक मोठ्या संख्येन येवचे. तशेंच सगळ्यांचो हें करता. नमस्कार. हांव कृष्णा सातार्डेकर, प्रेसिडेंट दत्तवाडी संस्थेचो.
सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक दत्त जयंतीचे हार्दिक शुभेच्छा. आमचो वर्धापन दिन 16वा वर्धापन दिन. तशेंच आमी 5 दीस हांगा कार्यक्रम आसतले. 5 दिसा कार्यक्रम जावन मागीर तेच्या पयले दिसा दत्त जयंती, दुसऱ्या दिसा एक नाटकुलें आसता, तिसऱ्या दिसा आमची सत्यदत्त पुजा आसता. तशेंच चवथ्या दिसा एक नाटकुलें आसता आनी एक कार्यक्रम म्हणटा आमी सत्कार मागीर आनी लास्ट दिसा आमचो एक परत नाटक आसता आनी तशेंच सत्यनारायणाची पुजा आसता. एक 5 दीस असो घडगच प्रोग्राम आसता आमचो आनी वर्सान चालूच आसता आमचें. हें आमचें 16वें वर्स. सगळ्या वास्कोकारांक फुडें गोंयकारांक दत्त जयंतीची हार्दिक शुभेच्छा. ही येयली 16 वर्सां जालीं दत्तवाडी संस्थान दत्त जयंती साजरो करता. बड्या मोठ्या हितून प्रमाणान करता आनी 5 ते 6 हजार लोक हांगा महाप्रसाद घेवन वयता. परत हो आमचो आख्या वास्कोन सगळ्यात मोठी देवूळ म्हणजे दत्तवाडी उरल्यान आसता आनी बरें दिसता. आमकां आयज आमी जे म्हाज्या स्पेशली म्हाज्या सांगता, हांव आयज नगर अध्यक्ष आसा आनी कावन्सिलरूय ह्या वार्डाचो. म्हाजी मिसेसूय बी आसली. आमकां ह्या आमच्या दत्तवाडीन ह्या देवस्थानान खूब मोठो आशिर्वाद दिलो म्हणून आयज आमी हांगा पावले. सगळ्यांनी आशिर्वाद घेवचो, लाभ घेवचो देवाचो आनी महाप्रसाद घेवन. तसोच आमच्या वाड्या ट्रॅव्हलाचेरूय ह्या वर्सा 54 इयर्स जाता आमी दत्त जयंती साजरो करता. लोकांनी थंयसरूय येवचे आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो इतलें सांगता. देव बरें. दत्त जयंतीची निमित्तान तुमी देवळान पाविल्ले आसा ती सांगता गोंयकारांक वास्कोकारांक. आज आमच्या हिंदू धर्मान मार्गशीर्ष म्हयनो हो सगळ्यांत एक पावन म्हयनो आमचो. श्रावणा भशेन मार्गशीर्ष आमी मानता आनी आज दत्त जयंती हांगा साजरी जाता. दत्तवाडी संस्थान उरले गेली 16 वर्सां हांगा दत्त जयंती आमी साजरी करतात आनी आमी सगळेच जाणां दत्त महाराज आमच्या जिवनात केलें मोठें स्थान हें करतात. एक खर देवस्थान आनी उल्यांत मारपी देव अशें आमी सगळे मानतात. दत्त महाराजा कडेन कोणें सांगणें केलें जाल्यार तें केन्नाच वाया वचना अशें आमी सगळेच मानतात. अशें आमच्या देवाची आज ह्या जयंती आसा आनी त्या निमित्तान आज तुमी लोकांची गर्दी पळयतात ह्या परिसरांत. म्हणजे भाविकांची इतली गर्दी आसा आनी त्या खातीर इतली उमेद जाता. आतां रोखडोच महाप्रसाद जातलो आनी वर्सान वर्स दत्तवाडी संस्थान उरले महाप्रसादाचो कार्यक्रम वर्सान वर्स दवरता. आनी होच न्ही जाल्यार आज आमची देवळां म्हणजे आपली सामाजीक बांदिलकी समजून म्हाका दिसता हाच्या फुडें पसून आजूच दत्त जयंती म्हणून न्ही पूण तांचे संस्थानाचो कार्यक्रम हो वर्सभर चालू आसता आनी वेगळे वेगळे कार्यक्रम घेवन लोकांक प्रोत्साहन दिवप. आमचे सामाजीक जे कार्यकर्ते आसात तांकां सत्कार करप, तांकां एक तांची कामाची एक वळख करून दिवप आनी तांकां खंय तरी जाणून दिवप की आमकां तुमचें कार्य जें तुमी करतात तें आमी पळयतात. हाजें हें करप, भुरग्यां खातीर स्कॉलरशीप दिवप, लोकां खातीर एक मनोरंजनाचे कार्यक्रम नाटकां हे सगळें दवरप आनी आमची वेगळी संस्कृती टिकोवन दवरपाचें काम म्हाका दिसता दत्तवाडी संस्थान उरलें हें कितलीं वर्सां दवरता. हांव सगळ्यांक लोकांक आव्हान करता की मुद्दम येवन आयच्या दिसा आनी हाचे मागीर पसून देवाचें दर्शन घेवचें, देवाचो आशिर्वाद घेवचो आनी अशेंच करून आमी एकचारान रावन म्हणजे एक बरें वातावरणान आमी ही दत्त जयंती मनोवची.